नमस्कार. दूरदर्शनाच्या ह्या अस्तुरी कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. इश्टानो, अस्तुरी ह्या कार्यावळीन आमी दर वेळा वेगवेगळ्या अस्तुरींक तुमच्या मुखार हाडटात. तांच्या कामाबद्दल, तांच्या आयुश्याबद्दल जाणून घेतात. इश्टानो, आयज आमच्या बरोबर एक सोबीत अस्तुरी आसा जिणे कलेच्या क्षेत्रांत खूब मोठें नांव केल्लें आसा. ती एक बरी अभिनेत्री म्हणून ताणें गोंयांत नांव केलां. तशेंच एक बरें कॉस्ट्यूम डिझायनरूय म्हणून तिची एक वळख आसा. ताणें फिल्मांनी तशेंच नाटकांनी खूब काम करून खुबशीं इनामां ताका मेळिल्लीं आसा. आनी गोंयानूच न्हय तर गोंया भायरूय ताणें इनामां मेळोवन घेतिल्लीं आसा. आनी ती अस्तुरी म्हळ्यार बाय ममता शिरोडकर. बाय ममता, तुका ह्या दूरदर्शनाच्या स्टुडियोंत येवकार. नमस्कार. तर म्हाका सगळ्यात पयलीं सांग की तूं गांवांत खंयचें किंवा तुजें शिक्षण कशें कितें जालां? हांव रावतां मया दिवचले हांगा आनी पयलें म्हजें प्राथमीक शिक्षण जें म्हणटा तें मराठीनूच जाल्लें. आय थिंक म्हज्या डॅडीचो हट्ट आसलो तिगांयनी मराठीनूच शिकपाक जाय म्हणून. जाल्यार शाळेन पयलीं शिकोवन मागीर इंग्लीश मिडियम आलेडी हायस्कूल बिचोले हांगा स्कुलींग केलें. मागीर शांतादुर्गा हायर सेकंड्रीन 12th केली आनी मागीर पयलीं एक्चुली बाय प्रोफेशन हांव सिवील इंजिनियर आनी गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग हांगा हांवें इंजिनियरींग कंप्लीट केली सिवील ह्या फिल्डान. मागीर तेज्या उपरांत आतां रिसंटली म्हाका अशें दिसलें जेन्ना थिएटराची आवड निर्माण जाली, खूब उसरां येयला हांव थिएटरांत. सो म्हाका अशें दिसलें की म्हणजे अनुभव घेवन शिकपा परस मातशें म्हटलें आतां प्रोफेशनली शिकोवया, कारण खूब उसराक येयल्ल्या कारणान वेळ लागतलो आसलो अनुभवान शिकपा खातीर. सो म्हणून मागीर आतां रिसंटलीच हांवें आतां 2024 हांव कला अकादमीच्या गोवा कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट्स हांगा हांवें बॅचलरेट केली म्हजी थिएटर आर्ट्सान. तर तुवें इंजिनियरींग केल्लें आनी इंजिनियरींग केल्या उपरांत तुवें थिएटर आर्टान एडमिशन घेवपाचें तेन्ना थारायलें तेन्ना घरांचें कशें कितें रिएक्शन कशें कितें आशिल्लें? जशें हांवें सांगलें, हांव एक्टिंगान खरें म्हटल्यार एक्सिडंटली पावलें. म्हजें एक फ्रेंड आसा जेचें नांव हांव मुद्दम घेतलें कारण ताका लागून आयज हांगा आसा खंय तरी, खिलोनी चांदेलकर म्हणून. ते म्हजे हायर सेकंड्रीन बॅचमेट आसले. सो ते कमर्शियली गोंयान आमची जी कमर्शियल नाटकां चलता, सेमी कमर्शियल म्हणू शकता आमी, तितून ते काम करताले एका ग्रुपान आनी ताका अचानक ते सोडपाचें पडलें फॉर सम रिजन. सो ताका डायरेक्टरान सांगलें की तुका कोण तरी रिप्लेसमेंट सोदचें पडटलें, ना जाल्यार तुका वचपाक मेळचें ना. आनी हांवें हेज्या पयलीं एक्टींग म्हणटा ती केन्ना करूंक नासली. आय मीन हें सांगप खूब चुकीचें जातलें, बट हांवें केन्ना आयुश्यांत नाटकां पळोवंकूय नासली. हांवें स्वता नाटक करच्या पयलीं म्हाका दिसता हांवें फक्त 2 नाटकां पळयल्लीं. एक जमले रे जमले आनी मिक्सिंग फिक्सिंग. आनी नाजाल्यार म्हाका नाटकाचो नय खबर नासलो. मागीर ताणें म्हाका मातशी रिक्वेस्ट केली की प्लीज अशें अशें मातशें आसा, तूं मातशें हेल्प करशी, आपल्याक रिप्लेसमेंट कर, कारण तांचे 4 शोज घेतलेले आसले तेन्ना. आनी हांव पयलीं डान्स करतालें ल्हान आसतनाच्यान, अशेंच स्कुलान. आनी व्हडलें अशें ट्रेन डान्सर न्हू, बट डान्स करतालें आनी ताका लागून स्टेज फियर असो नासलो. सो ताणें रिक्वेस्ट करतकीर म्हणलें हां पळोवया तरी, अशें करया अशें म्हणून. सो केलें, पयलें नाटक केलें आनी पयलेच वेळा बिचोलेच केलें हांवें नाटक. आनी जो रिस्पॉन्स मेळ्ळो जावं यू नो, तूं स्टेजीर आसतना तुका इमिजिएट रिस्पॉन्स मेळटा ऑडियन्साचो, तो पळोवन तें फिलींग कितें तरी वेगळेंच आसता. सो ती अशी मजा अशी दिसली म्हाका. मागीर म्हटलें ओके करुया. सो ते 4 शोज हांवें केले त्या वर्सा, आय थिंक 2016 केले हांवें. आनी मागीर म्हाका मजा आयली. सो त्या ग्रुपाक जॉयन जालें हांव. म्हणजे म्हजी मम्मा पिळगांवची. सो सगळ्यान पयलीं हांवें जें नाटक केल्लें तें सियावर राम पिळगांवकी म्हणून त्या ग्रुपाक केल्लें. आनी दॅट टू बिकॉज तेजो जो कोण लिडर आसलो तो मम्माच्या वळखीचो आसलो, म्हणून तेणी सहज म्हाका चल म्हणून सांगलें. आनी मजा कशी. आनी म्हाज्या फॅमिलीन म्हाकाच मातशी चड सूट आसा कितेंय करपाक. कितें सांगलें करता म्हणून हां चल धाकटें सगळ्याक. सो म्हणून मम्मान तेन्ना पयलीं सुरवातीक उमेदीक म्हणून हां चल कर, आनी वळखीचोच आसा न्हू, नाजाल्यार अदरवायज दे आर व्हेरी प्रोटेक्टीव. सो रातचें बीन खंय वयचें पडटा न्हू अशें नाटकाक बीन, म्हणून ती मातशी पयलीं भिताली. बट मागीर वळखीचो असो म्हणटकच केलें. आनी तेन्ना ते दॅट टायम इट वॉज अशें मजा म्हणून करतालें. मागीर जॉब करता करता सायमल्टेनियसली करपाक लागलें. मागीर मदींच म्हाका अशें पयलेंच म्हजें नाटक स्पर्धेचें आवरण नटरंग क्रिएशन्स नार्वे ह्या ग्रुपान
तेंच्यांनी म्हाका कमर्शियल नाटकाकूच तेणें पळयलें म्हाका मिलिंद भाईन आनी तेणें म्हाका ऑफर केली की गटान काम करतलें काय म्हणून डायरेक्ट. सो तेन्ना म्हाका एक्चुली तेंय खबर नासलें की गट म्हणजे कितें जावं तेजो म्हणजे इम्पॉर्टन्स वेगळे आसता. कांयच खबर नासली. हांव नाटक करपाक जाय मजेक म्हणून नाटक करतालें. सो सडनली विचारलें, आय एम लायक हां बरें करया. आनी दो म्हजें शिक्षण प्रायमरी मराठीन जाल्लें तरी सुद्दां हांवें नाटक केन्ना मराठीन करूंक नासलें. आनी 11-12 म्हाका वाचपाचो खूब म्हणजे वाचपाची आवड आसली, पण चुकोन सुद्दां केन्ना हांवें नाटक वाचूंक ना. बिकॉज म्हाका तें एकूच मनीस कितें दोग तीग जाणांचे डायलॉग वाचतले अशें म्हणून म्हाका वाज येताले. अदर दॅन दॅट म्हाका कादंबरी, ललीत, स्टोरीज हें सगळें वाचपाक खूब आवडटा. सो नाटक हांवें केन्ना वाचूंकूय नासलें नाटक करच्या पयलीं. मागीर तेन्ना आवरण जालें आनी संतोश शेटकर सर ते डिरेक्ट करताले तेन्ना. सो ते बीन म्हणपाक लागले तूं शिकनासतना जावं अशेंच बेश्टें वयल्या वयर करून तूं जर अशें करता जाल्यार तूं म्हणपालें की सिरियसली घेवपाक जाय, एक्टींग करपाक जाय फुडें. मागीर त्याच वर्सा हांवें कोंकणी स्पर्धेकूय नाटक केलें राखण. तर तेन्नाय खूब जाणांनी अशें सांगलें की तूं शिकना कित्याक फुडें, जावं सिरियसली घे एक्टींग, अशें फकाणां अशें करनाका, तुज्या भितर तें आसा कितें तरी तूं करूं शकतलें अशें. सो तेन्ना मागीर अशें म्हणलें की हां हय न्हू कित्याक ना. आनी अगेन बाय दॅट टायम म्हाका खबर नासली की गोंयान अशें कितें कोर्स आसा. पयलीं स्कूल ऑफ ड्रामा आसलें, म्हाका कांय खबर नासली. सो तेन्ना कोवीड येयलो 2020. हांव काम करतालें तेन्ना, आय वॉज टिचींग. सो मागीर अशेंच फ्रेंड म्हणपालें की तेन्ना टिचींग म्हणजे अशें आसलें की खंय शिकयताले? हांव पयलीं वास्को शिकयतालें आनी मागीर सर्वोदया हायर सेकंड्रीन NSQF अंडर कन्स्ट्रक्शनूच शिकयतालें. तेज्या पयलीं हांवें इंजिनियरींग फिल्डानूय काम केलां, कन्सल्टींग इंजिनियर म्हणून. बट सो तेन्ना फ्रेंड्स म्हणपालें हां करया गो अशें अशें आसा. एंड यू नो आर्टिस्टां खातीर कला अकादमी म्हणजे कितें तें फिलिंगूच कितें वेगळें आसा. आनी मागीर अशें जालें की कला अकादमीन असो कोर्स आसा की अरे कला अकादमीन वचून शिकपाक मेळटलें, दॅट टू नाटक. म्हटलें वाय नॉट करुया. मागीर पयलीं हांवेनूच स्वता मातशें डिसायड केलें आनी तेन्ना डॅडा आसलो म्हजो. सो डॅडाक सांगलें डॅडा अशें अशें आसा कितें करूं. मम्मान सगळ्यान पयलीं ना म्हणून सांगलें बिकॉज आपणें तुका पार्ट टायम करपाक सांगलेलें मजा म्हणून. आतां तूं करियर स्विच करता, इतलें इंजिनियरींग केलां, जॉब करता आनी आतां हें सगळें. बट हांवें डॅडाक मातसो मस्को मारलो की डॅडाक करपा जाय. एन आय आस्क्ड देम की म्हाका 4 वर्सां दिया फक्त, बिकॉज हें आमचें ग्रॅज्युएशन 4 वर्साचें. सो हांवें म्हणलें 4 वर्सां दी, मागीर तुमी सांगता तें करता. कित्याक म्हाका शिकपाक जाय आसलें थिएटर. मागीर डॅडान तेन्ना सांगलें की ओके हां कर, तुका करपा जाय मुगो कर. त्याच वर्सा डॅडा भायर पडलो म्हजो. मागीर मातशें अशें आसलें की मम्मा म्हणली कित्याक करपाक जाय, नाका आतां अशें पुरो. आनी आय स्टार्टेड इट एट द एज ऑफ 25. सो अगेन मातशें चेडवां खातीर ऑड एज जाता. आतां आनी खंय शिकपाक वता. चेडवा कॅमेराचेर एजूय सांगनारशी. दॅट्स नॉट एन इश्यू. बट हां मातशें स्टार्टींग आसलें तें आसताच न्हू. अगेन प्रोटेक्टीव म्हणूं शकता तुमी की तेका लागून मातशें जालें. बट देन आय थिंक आतां पर्यंत आय एम एबल टू कन्विन्स केला तांकां सद्या पर्यंत. आनी आतां तांकां खबर आसा की हें सोडून हांव आनी कांय करचें ना म्हणून. तर तुवें म्हटलें पळय की चुकून तूं पावलें एक्चुली, तें तुज्या नशिबान आशिल्लें म्हणून तूं पावलें. आनी तूं टिचींग करतालें न्ही. सो टिचर आनी हांगा स्टुडंट हें कितलें चॅलेंजींग आशिल्लें. एक टिचर जावन परत तूं स्टुडंट जावन शिकप खूब चॅलेंजींग आसलें. कारण अगेन हांव 11-12 स्टँडर्डाक शिकयतालें. सो जेन्ना हांव कॉलेजीन जॉयन जालें इट वॉज सेम एज ग्रूप जेंकां हांव शिकयतालें. नाव आय हॅड टू बी वन ऑफ देम. म्हणजे तेंच्या भितरले एकटे स्टुडंट जावन रावपाक खूब डिफिकल्ट पडटालें म्हाका. दुसरें कारण हें की म्हाज्या स्कुलिंगाच्या टायमार जावं शाळेच्या टायमार बी आमकां अशें आसतालें की टिचर म्हणजे अशें देव कशी आमच्या खातीर. म्हज्या आजून बालवाडीची बाई सुद्दां म्हाका आजून वळखता, तिका आजून अशी बऱ्या हितून आसा म्हणटा तशें. सो तेन्नाची आमची जी मेंटेलिटी आसली बींग स्टुडंट आनी आतांची जी भुरगीं आसा हितून खूब फरक आसा. बिकॉज हांव शिकयतालें म्हणून तें म्हाका कळटालें. आनी आतां जेन्ना जॉयन जालें हांकां तेन्नाय कळ्ळें मातसो खंय तरी त्रास जातालो. बट लकिली आमच्या बॅचीन अशें आसलें की म्हाज्याच वळखीचे दोग तीग जाण जशें की साईनंद वळवयकर, वैभव कवळेकर हेंच्या बरोबर हांव पयलीं नाटकां करतालें. जो साईनंद आनी हांव एकाच ग्रुपान आसलीं आनी आमी वांगडा मेळोन ठरयलें की चल करुया अशें म्हणून. सो मातशें तरी कम्फर्ट आसलो. वळखीचे आशिल्ले बॅचमेट्स.
आनी आय नो जर एकटें बीन असलें जाल्यार हांव शेणटलें आसलें. इवन म्हजे क्लासमेट म्हणटा की ती म्हाका दीदी म्हणटा क्लासीक बिकॉज आय एम द ओल्डस्ट वन. ती म्हणटाली की तूं पयलीं फर्स्ट इयराक अशें आसतालें वेगळे वेगळे रावतालें आनी कितें, बिकॉज म्हाका मातशें डिफिकल्ट जालें तेंच्या वांगडा मर्ज जावपाक. पण एके वटेन म्हाका दिसता की खूब बरी गजाल आसली, कित्याक दोन वेगळ्या जनरेशना अशें खूब लागींसून अनुभव घेतलो हांवें वेगळ्या जनरेशनाचो. बिकॉज आमच्या क्लासीन इट वॉज अ रेंज ऑफ एज, म्हणजे रायट फ्रॉम नाव आय एम 30 to 20 सुद्दां तूं म्हणू शकता. 10-20 वर्साच्या गॅपाची जी भुरगीं आसा, 10 वर्सां लिटरली. बट मागीर मागीर वी वर लायक कंप्लिटली मर्ज जाली आमी. मागीर मजा येताली. आतां सुद्दां अशें जाता की आजुनूय म्हाका ते दीदीच म्हणटा थोडी जाण, बट आजून मजा येता. रिस्पेक्ट कसो तुका आसतलो म्हणू शकता. बट देन तांकां मागीर मागीर अशें अजिबात जाणवनासलें की हांव इतलें व्हडलें जावं तेंच्या मदलें न्हू. सुरवातीक म्हाकाय तो डिफरन्स जाणवतालो आनी तांकांय जाणवतालो. पण मागीर हळू हळू केन्ना केन्ना आपूण चिंतता तशें आसता न्ही, तुवें चिंतलां आसतलें की आपूण व्हडलें आनी तूं मागीर तूं विसरून गेलें आसतलें. तेन्ना संवय जाल्या उपरांत सगळें विसरून वता न्ही. डेफिनेटली. आनी हरशीं सुद्दां ह्या एज ग्रुपान आसून सुद्दां म्हाका दिसता की हांव मातशें ओल्ड स्कूल टायप आसा. तितून जावन ह्या जनरेशनान मर्ज जावपाक मातसो टायम गेलो. बट जेन्ना आतां जालें तेन्ना खूब मजा येताली. तितलें व्हडलें ना तूं. एक्चुली शिक्षणा खातीर खंयची एज आसना म्हणटा न्ही. तशें लोक केन्ना 60 years क्रॉस जावन सुद्दां अजून शिकतात. डेफिनेट. तर तुवें आतां ट्रेनींग घेतलां आनी पयलीं तूं बरें एक्टींग करतालें म्हणटा पळय, सो ट्रेनिंगाचो कितें फायदो जालो तुका अशें दिसता, किंवा टॅलंट इम्पॉर्टंट काय ट्रेनींग इम्पॉर्टंट कशें दिसता तुका? ट्रिकी क्वेश्चन आसा आय फील. बट हांवें खुबशे अशे आर्टिस्ट पळयला. अगेन म्हाका खबर ना हो शब्द वापरप कितपत योग्य ते. अमॅच्युअर आर्टिस्ट आमी म्हणटा, जे कितें टॅक्निकल ट्रेनींग घेनासतना ही कला फुडें व्हरता जावं ती करता, तांकां आमी म्हणटाना अमॅच्युअर आर्टिस्ट म्हणटा. बट हांवें कितलेशेच अशे आर्टिस्ट पळयला जेंच्यांनी खंयची ट्रेनींग घेनासतना ते इतलें सुंदर काम करता. सारकें सारकें. आनी ट्रेनींग आय मीन अगेन विथ ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, ट्रेनींग घेतलेल्या थोड्या मनशा परस सुद्दां चड बरें काम करता. सो इट्स नॉट अबावट ट्रेनींग आय फील. हां, ट्रेनींग तुका डेफिनेटली हेल्प करता, ना अशें न्हू. टॅलंट इम्पॉर्टंट टॅलंट इम्पॉर्टंट आनी मेहनत इम्पॉर्टंट. मेहनत. अगेन आय वूड लायक टू एड वन मोर थिंग की मनीसपण. की कला जावं हें सगळें मनशाक शिकोव येता, मनीसपण शिकोव येना. आनी हांव प्रत्येक वेळार सगळ्यांक हेंच सांगता. जशें सांगलें की क्लासीन दीदी आसले सो तांकांय तेंच सांगतालें की हें आमी शिकोवं शकता. तूं कशें एक्टींग करतलें, कितें करतलें, नाटक कशें बसप, कशें करप, हें तूं शिकोवं शकतलें. पण दुसऱ्या मनशाक कशें वागप हें तुका इजिली तूं मोल्ड जावं शकना. तूं पयलींच्यान जशें आसा तशेंच उरतलें. ऑर इट्स व्हेरी डिफिकल्ट तें मोल्ड करपा खातीर. सादी गजाल म्हणली की जशें आतां आमी उलयतालीं वेळा बद्दल. सो जो पर्यंत तुका तें मनीसपण ना की बाबा म्हाज्या खातीर कोणाक तरी वेळ जाता, जावं म्हाज्या खातीर आनी कोणाचो टायम वेस्ट जाता, जावं म्हाज्या खातीर आनी कोणाच्या पाशो स्पिडार जाता, हें जो पर्यंत तुका कळचें ना न्हू, तो पर्यंत म्हाका तरी दिसता की तूं एक नॉट ओन्ली थिएटर, बाकीचे खंयचेच आर्ट ऑर खंयचेंच काम करूं शकचें ना. इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. जेन्ना तूं दुसऱ्या मनशाक रिस्पेक्ट दिवपाक शिकतलें, जेन्ना ताका किंमत दिवपाक शकतलें, तेन्नाच तूं खंयच्याय फिल्डान यू वील बी यू नो ग्रोईंग लायक एनीथींग. सो तें सगळ्यान चड इम्पॉर्टंट अशें दिसता. आनी अबावट ट्रेनींग म्हणजे हां, टॅक्निकल गजाली खूब शिकपाक मेळटा. पयलीं आनी आतां जर हांव स्वताक कंपेर करीत, पयलीं संतोश सर तेंच्यांनी ट्रेनींग घेतलेली, ते स्वता टिचर. सो ते सुरवातीक सांगताले की अशें अशें कर गो, इंटेंशन आनी रिफ्लेक्ट, रिएक्ट कर, हे शब्द तेन्ना अशें वयताले कांय कळनासलें. सो आतां जेन्ना ट्रेनींग घेतली तेन्ना कळटा तेजो इम्पॉर्टन्स कितें तो. बट देन अगेन आय वूड से की तूं तुजे कडेन जर तो टॅलंट आसा जाल्यार तूं अननोइंगली त्यो गजाली करता आसता. फक्त तुका त्यो टर्मिनॉलॉजी खबर नासता की हेका हें म्हणटा तेका तें म्हणटा. तें ट्रेनींग कळ्ळ्या उपरांत तुका तें कळटा आनी मागीर तूं तें कॉन्शियसली करता, जावं तें इजी पडटा तुका करपाक. कित्याक ट्रेनींग घेनासतना तुका खूब काळ वचचो पडटा मे बी तें शिकपा खातीर, एक्सपिरियन्स घेवचो पडटा. बट ट्रेनिंगान तुका तें विथीन दॅट 3 to 4 years तुका तें शिकयता. देन यू आर म्हणजे इजिली तूं तें तितून ब्लेंड जावं शकता, तूं तें करूं शकता. आतां कशें तूं नाटकांनी कामां करता आनी कॅमेरा एक्टिंगूय करता. सर तूं थिएटरांतल्यान जेन्ना कॅमेरा एक्टिंग करपाक गेलें तेन्ना कितलें डिफिकल्ट गेलें तुका फर्स्ट टायम जेन्ना तुवें कॅमेरा फेस केलो तेन्ना? अगेन ती हांवें अशी
मजा मजा म्हणूनच केल्ली अगेन. म्हजो एक फ्रेंड आसा, तो ऑडिशन दिवपाक वयतालो आनी अगेन मनानूच नसलें खंय की अशें वयतलें करतलें कितें. सो तो म्हणपालो आपूण ऑडिशन दिवपाक वयता, तूं येता काय म्हणून. मिरांसा नायक म्हणून जो गोंयचो एक बऱ्यापैकी डिरेक्टर आसा, फिल्म डिरेक्टर, तेज्या फिल्मा खातीर तो ऑडिशन दिवपाक वयतालो. आनी हे कोविडाच्याच टायमार 2020 आय गेस, लॉकडावन पडचे जस्ट पयलीं म्हाका म्हणपालो यो चल बेश्टें कितें करतलें घरा बसून. आनी सो हांव बेश्टेंच म्हणून गेल्लें. सो तेन्ना हांवें सगळ्यान पयलीं आयुश्याचें म्हजें ऑडिशन दिल्लें आनी हांव आजुनूय सांगता म्हाका ऑडिशन दिवपाक कळना. खूब कॉन्शियस जाता पयलीं. बट तेन्ना तें ऑडिशन दिलें आनी ताणें सांगलें की हां एक बारीकसो रोल आसा करता. म्हणलें येस. हरशीं ऑडिशन दिवपाक वेगळ्या रोला खातीर गेल्लें, बट तेन्ना ताका तें आवडूंक ना आनी दुसरो रोल ऑफर जालो बारीकसो. हांवें म्हणलें ओके करता. सो तेज्या उपरांत तें फिल्म जावच्या मदीं लॉकडावन येयलो, तें मातशें डिले जालें. आनी तेज्या पयलीं एक्चुली वैभव नायक आनी निहाल च्यारी हेंच्यांनी 60 Hours'ाक एक शॉर्ट फिल्म करपाचें चिंतलेलें. सो तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका ऑफर केल्ली की तूं करता. आनी तेन्ना कांयच खबर नासली अगेन कॅमेरा म्हणजे कितें, खंय पळप, खंय कितें करप, कांय ना. तेणें म्हाका सांगलेलो तूं कॅमेरा आसा अशें चिंतूच नाका, तुका आपूण जितलें सांगता तितलें तुवें करप, फुडलें तुका कांय नाका. ओके बरें. सो अगेन को आर्टिस्ट वॉज वैभव कवळेकर, जेच्या वांगडा कम्फर्टेबल आसलें कारण पयलीं काम केलां. सो तें सहज जालें आनी तेन्ना तें कॉन्शियसनेसूय उरोंक ना की बाबा हां कोण तरी पळयता. आनी इल्लीशी टीम आसली. 60 Hours म्हणजे आतां गोंयांतल्या लोकांक खबरूच आसतलें कितें तें, की लिमिटेड टीम आसता, विथीन दॅट टायम तुमकां तें करचें पडटा. सो तें बेगीन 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 जालें. तेन्ना अगेन तें कांय कळूंक ना, तेजें दडपण जें अशें म्हणटा तें नासलें. मागीर जेन्ना मिरांसा नायकाच्या सेटार गेलें तेन्ना हांवें पयलें ताका कसो काम करता तो. ही इज व्हेरी पर्टिक्युलर. ताका म्हणजे सगळें ऑन टॉप जाय आसता. सो जेन्ना हांवें ताका पळयलें तेन्ना मागीर भंय दिसलो की हां चुकलें जाल्यार. खूप सिन्सियर असता तो आपल्या कामा बाबतीन अशें ऐकलां हांवें. हय हय. सो हांव जर चुकलें जाल्यार म्हाज्या खातीर म्हणजे टेक्स वाडले जाल्यार आनी कितें जाल्यार हो भंय आसलो पयलीं. बट अगेन तें बरे भशेन जालें. मागीर तेज्या उपरांत बरखा नायक हें प्राग हांगासर फिल्म मेकींग शिकताले डिरेक्शनान. सो तेजो ग्रॅज्युएशन प्रोजेक्ट करपाचो आसलो. सो सिद्धेश नायक हे जे कास्टींग डिरेक्टर आसा गोंयचो, तेणें म्हाका सांगलें की अशें अशें ऑडिशन आसा तूं येता काय. अगेन अशें ऑडिशनाक मजा मजा म्हणून गेली. आनी तेणें म्हाका सांगलें स्क्रिप्ट दिली करून दाखय म्हणलें. अशेंच तेन्ना सुद्दां म्हाका अशें दिसता की जेन्ना आमी चड दडपण घेता न्हू की हां बाबा हें सारकें जावपाक जाय, तेन्ना आमी चड चुको करता. जेन्ना अशें तूं वयल्या वयर अशें मजा म्हणून एन्जॉय करून करता, मजा अशें म्हणचें ना, एन्जॉय करून खंयची गजाल करता तेन्ना ती तुज्या मनानसून येता आनी तेन्ना मे बी ती बरी जाता. सो तें ऑडिशन तशें जालां आसतलें आनी तितून मागीर हांव सिलेक्टूय जालें. अगेन तेन्ना हांवें परत शिकलें की फिल्म मेकींग इज नॉट ओन्ली कॅमेरा आनी थंय वचून डायलॉग म्हणप हेवटेन पळय तेवटेन पळय ना. हांवें तांकां पळयलें की कितलो पेपर वर्क इनवॉल्व आसता, ते सगळें शॉर्ट डिविजन आनी कितें हें मागीर ह्यो गजाली तेन्ना कळ्ळ्यो. कित्याक बाय दॅट टायम हांव फक्त म्हाका दिसता सेकेंड इयराक आसलें हितून थिएटर आर्ट कॉलेजीन. तेन्ना आमकां कॅमेरा एक्टींग बी शिकोवंक नासली, तें मागीर आसा. सो ह्यो सगळ्यो टॅक्निकल गजाली पयलीं हांव थंय शिकलें की अशें अशें आसता. सिनेमॅटोग्राफर म्हणजे कितें, DOP आनी सगळें टॅक्निकल सगळें शिकलें आनी मागीर एसिस्टंट डिरेक्टर जालें न्ही. हय. सो जशें की थिएटरान मातसो स्विच करता टॉपीक, बट जशें थिएटरान आमकां फक्त एक्टींग न शिकयता थिएटर आर्ट्सान, बाकीचे तेजी जी आंगां आसा नाटकाची ऑन स्टेज आनी ऑफ स्टेज हें जशें शिकयता. सो ऑफ स्टेज कामां करतना म्हाका कळ्ळें की ऑन स्टेज काम करतना त्यो गजाली खूब हेल्प करता. जेन्ना तूं कॉस्ट्यूम डिझायनींग समज किंवा आतां तुजें सेट डिझायनींग हें करतना सुद्दां तुका नाटकाचो वेगळ्या दृश्टिकोनान अभ्यास करचो पडटा. सो त्यो गजाली एक्चुली तुका एक्टर म्हणून जेन्ना तूं ऑन स्टेज आसता तेन्ना मागीर तुका आनीक चड कॉन्शियसनेस येता की हां सेट असो आसा, तो तसो कित्याक आसा, जावं ह्यो सगळ्यो गजाली एक्टर म्हणून मागीर हेल्प करपाक लागल्यो. सो तेन्ना मागीर अगेन एज यू सेड की फर्स्ट म्हजें टॅक्निकल काम वॉज असिस्टंट डिरेक्टरूच बरखा बरोबरूच. बरखा नायक ते नॅटफ्लिक्सा खातीर टेक 10 खातीर शॉर्ट फिल्म करताले. तेन्ना तेणें म्हाका अशेंच विचारलें की आपूण एक फिल्म करता, आपल्याक तुज्या खातीर रोल ना, पण तूं AD टिमीन येयशी. हांवें म्हणलें म्हाका कांयच कळना कितें करूं. सो ताणें म्हणलें तशें कांय ना, फिल्म जेन्ना तूं म्हज्या बरोबर पयलें केल्लें तेन्ना खंय तुका कितें कळटालें, यो मजा म्हणून कर.
सो तेन्ना अगेन खूब गजाली शिकले परत आनी तेन्ना कळ्ळें की डिरेक्टराचे कितले म्हणजे विचार आसता, एक खंयचो शॉट सुद्दां लायतना, एक फ्रेम लायतना भितर कितले विचार वयता, जावं तेजो आउटपूट कितें येतलो हें ताका पयलींच खबर आसता, जावं ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो तेन्ना कळ्ळें. आनी तेन्ना म्हाका दिसलें की ओके, हें केल्यार म्हाका एक्टिंगेन खूब फायदो जातलो. सो तेज्या उपरांत मागीर जेन्ना कोणेन म्हाका ऑफर केलें की तूं टॅक्निकली हे गजाली करशी काय म्हणून, आय नेवर सेड नो. पयलीं सांगतालें म्हाका कळना, शिकपाक जाय, बट आय नेवर सेड नो. कित्याक म्हाका अगेन नव्यो गजाली शिकपाक जाय, शिकपाक म्हणच्या परस एक्सप्लोर करपाक खूब आवडटा. मागीर ते शिको ना शिको कंटिन्यू करूं ती मागीरची गजाल, पण एक्सप्लोर करपाक आवडटा. एकामेकाक कनेक्टेड असता डेफिनेटली. म्हणजे नाटकाच्या जावं फिल्माच्या फिल्डानूच न्हू, बट इन लायफ ऑल्सो, की वेगळ्यो गजाली एक्सप्लोर करपाक म्हाका आवडटा. सो कोणेन मागीर तेज्या उपरांत आनीक एकट्यान कोणें ऑफर केलें की एक ल्हान भुरग्यां खातीर सिरीज जावपाची असली गेम शोची. ताणें विचारलें टीम लीड करतलें, म्हणजे अगेन इट वॉज लायक अ असिस्टंट डिरेक्टर ओन्ली. सो सगळ्या टिमीक तुका सगळें करून घेवपाचें आसलें. हांवें म्हणलें म्हाका कळना मरे, बट करपाक जाय, तूं हेल्प करशी जाल्यार करता. अरविंद वाज, जेच्या बरोबर अगेन आतां आमी खूब काम करता, ही इज अ व्हेरी गूड डिरेक्टर आय वूड से. सो तेणेन सांगलें अशें अशें करतलें. हांवें म्हणलें करता. कित्याक अगेन ताणें म्हाका तें ऑफर केलें बिकॉज आय वॉज टिचींग आनी आय वॉज इनवॉल्व वीथ स्टुडंट्स, जावं भुरग्यां बरोबर काम केल्लें म्हणून ताणें तें म्हाका ऑफर केलें. तेन्ना अगेन खूब भिल्लें हांव फर्स्ट टायम, बट देवाच्या दयेन म्हणटा तशें तें जालें बरे तरेन. इमिजिएटली मागीर त्याच मनशांनी म्हाका दुसरे म्हणजे तेंचोच आनी एक प्रोजेक्ट येवपाचो आसलो, इजाबेलाज फीश करी म्हणून. इट वॉज अ शॉर्ट फिल्म अगेन. सो म्हाका विचारलें आर्ट करता काय म्हणून ताका. म्हणलें करता. तेन्ना अगेन कांयच एक्सपिरियन्स ना. थिएटरान सेट डिझायन करताली. मागीर अशें कळ्ळें की इट इज समवॉट सिमिलर. मागीर म्हणलें ओके करुया. बट तेन्नाय अगेन खूब मजा येयली. आनी आतां कळटा की आर्ट टिमीचो इम्पॉर्टन्स कितें आसता फिल्म मेकिंगान. सो तेन्ना सुद्दां अशें खूब जाम जातालें, पण मजा येताली आनी आय हॅज टू एन्जॉय इट. अगेन आय वूड से की त्यो गजाली आतां म्हाका एक्टर म्हणून खूब हेल्प करता. जेन्ना आतां ऑन स्क्रीन आसता, कॅमेरा एक्टींग करता, तेन्ना ह्यो सगळ्यो गजाली, हो सगळो पयलींचो जो एक्सपिरियन्स आसा ऑफ स्क्रीन जो आसा, तो म्हाका ऑन स्क्रीन काम करतना खूब हेल्प करता. सो हेज्यान फुडें सुद्दां आय एम लायक हरशीं म्हजें मेन इंटेंशन इज बींग एन एक्टर. बट अपार्ट फ्रॉम दॅट ह्यो गजाली हांव करपाचें सोडचें ना एज एन वेन चान्स मेळटा तशें. बिकॉज चुकून मेळूं, पण असिस्टंट डिरेक्टर जाले, आर्ट डिरेक्टर जाले, कॉस्ट्यूम डिझायनर जाले, अशे खुबश्यो गजाली केल्यो तुवें. आतां रिसंटली वर्धन कामत, एका सगळे आमचे गोंयचे लोक वळखता आसतले, तेंच्यांनी एक फिल्म केलें. अगेन तेंच्यांनी डायरेक्ट म्हाका चीफ एडी जातलें काय म्हणून विचारलें. म्हणलें भंय दिसलो पण केलें. सेम. म्हणलें भाई तुमचें एक्सपेक्टेशन कितें आसा न्ही, हांव बींग एन एक्टर तुमी म्हाका डायरेक्टली एडी म्हणून कित्याक विचारलें. मागीर तेंच्यांनी आपली कारणां सांगलीं की अशें अशें आसा, सो तें तुज्या भितर आसा, तूं कर अशें म्हणून. अगेन आतांचे थोडे हांव जेंकां रोल मॉडल अशें म्हणटा थिएटरान, ते म्हाका सांगता की ओके यू कॅन बी अ गूड डिरेक्टर. म्हणलें ना सर सद्या रोल मॉडल म्हणटा पळय तूं, कोणाक अशें नांवां घेवपाक शकता? अशी खूब आसा, बट थोडी तरी नांवां. हय डेफिनेटली. जशें हांवें उदळ सांगलें की संतोष शेटकर सर, ते जर नासले जाल्यार मे बी तो तेन्ना अ गटान, आनी हें सांगपाक हांव विसरलें की अ गटान तेंच्यांनी रोल ऑफर केलो म्हाका, बट मागीर फॉर सम रिजन आमचे जे लीड एक्टर आसले ताका कित्या कारणां खातीर नाटक सोडचें पडलें. आनी हांव तेन्ना म्हणजे सेकंड लीड अशें म्हणूं शकता, एक दुसरो सेकंडरी रोल करतालें. आनी म्हयनोभर आसलो नाटकाक. सरान विचारलें लीड रोल करतलें काय म्हणून तो. म्हणलें ना सर. अगेन कारण हांवें मराठी नाटक केन्ना करूंक नासलें, लीड रोल केन्ना करूंक नासलो असो, कारण शी वॉज द प्रोटॅगनिस्ट. लक्ष्मी कॅरेक्टराचें नांव त्या. आनी दॅट टू तेन्ना ती 65+ एजीची बायल आसली. हांव अशें, जर म्हाजें आंगलट तुमी पळयलां जाल्यार हांव बारीक सारीक अशें, आवाज असो. म्हणलें सर कशें जातलें, आपूण डायरेक्टर गो तूं डायरेक्टर गो म्हणपालो. आपल्याक खबर आसा न्हू तूं करूं शकता. म्हणलें सर भंय दिसता. ना जातलें म्हणपालें. तितून म्हाजे परत वांदे आसले, म्हाका बाय हार्ट करपाक जायना. म्हणजे पोपटपंची जशाक तशें पाठ करपाक म्हजे कडेन जायना. आनी इट वॉज ओन्ली 1 मंथ आनी तेंचो प्रोसेस चलतालो फॉर मोर दॅन 4 मंथ्स त्या नाटका खातीर. इतल्या पयलीं पासून ती तें काम करताली आनी म्हाका सडनली सांगता म्हयनोभर पयलीं तूं हें नाटक कर. हांवें म्हणलें सर जावचें ना. ना म्हणपालें जाता तें. म्हाका दिसता इंजिनियरींग
फिल्ड इन्क्लूड करून दॅट वॉज द फर्स्ट टायम हांव कितें तरी बाय हार्ट करपाक बसलेलें आनी ते तो लीड रोल आसलो तेन्ना आनी तो कॉन्फिडन्स म्हाका संतोष सरान दिलो मे बी तेंच्यांनी ते दिवंक नासलो जाल्यार मे बी आयज हांव हांगा पावचें नासलें अगेन मागीर आमचे मिलिंद बर्वे जे त्या ग्रुपाचे प्रेजिडंट आसा तेंच्यांनी खूब तेन्ना अशें पाठबळ दिलें म्हणूं शकता नितीन नाईक तेंच्यांनी आनी हांव हें सगळ्यांक हांव मुद्दम सांगता आयज परत सांगतलें की जशे कृष्णाच्यो 2 आवयो आसात तशें ह्या थिएटर फिल्डान म्हजे 2 बापूय आसा अशें हांव सांगूं शकता एक म्हणजे संतोष शेटकर सर आनी दुसरो सुशांत नायक सर सो ह्या दोगांनी म्हाका खूब घडयलां आजून सुद्दां अशें कितें डिफिकल्टी येयली की हांव दोगांक सर अशें अशें जालां कितें करूं खंयचो रोल येयलो डिफिकल्टी आसा हांकां विचारता जावं रोल करपाचो ना जावं ऑफर येयली सर अशें आसा कितें करूं सो दीज 2 पीपल तेज्या उपरांत आतां जेन्ना हांव बाकीची फिल्म स्पेशली करपाक लागलें तेन्ना संग्राम सिंग गायकवाड श्याम प्रभू मागीर वर्धन भाई स्वता आनी त्या आमच्या फिल्माचे प्रोड्युसर गुरुनाथ पताडे ते अगेन म्हाका आतां सारके चेडवा सारके अशें की ना अशें न्हू तशें अशें करपाक जाय तुवें तशें करपाक जाय अगेन त्या फिल्मान म्हाका खूब कितें शिकयलें बिकॉज आय वॉज म्हणजे असिस्ट करतालें वर्धन भाईक सो हे सगळे जे लोक आसा आनी एक्टिंगेच्या फिल्डान म्हणशी जाल्यार माधुरी दिदी म्हणजे गोंयचीच सांगता हांव सद्या माधुरी शेटकर तेका हांवें म्हणजे अशें म्हाजें नाटक जाल्या उपरांत म्हाका कोणें तरी सांगलें की अमकें अमकें एक नाटक आसा पॉयझन एप्पल फॉर मी अशें कितें तरी सॉरी हांव नाटकाचें नांव विसरलें बट तें हांवें अशें तेंच नांव आशिल्लें तें नाटक हांवें पयलीं पळयलां आनी तेन्ना हांवें माधुरी दिदीक पळयलें आनी अगेन संतोष सर सदांच सांगताले जेन्ना आवरण बसयताले तेन्ना म्हणजे अशें माधुरी सारकें आसपाक जाय जावं तशें काम करपाक जाय तेन्ना म्हणलें कोण माधुरी म्हणजे पळोवपाक जाय म्हाका मागीर हांवें तें नाटक सरानूच सांगलें की युट्यूबार आसा वचून पळय म्हणून तेन्ना हांवें तें स्पर्धेचें अशें म्हणटा अशें पयलें नाटक पळयलां तें नाल्यार आवरण नाटक करच्या पयलीं हांवें स्पर्धेचीं नाटकां सुद्दां पळोवंक नासलीं कमर्शियल बरी तितलीच सो माधुरी दिदी तेन्नाच्यान अशें की अशें कितें तरी आसूं शकता न्हू अशें कोण तरी करूं शकता इतलें बरें कोण करूं शकता डेफिनेटली सो आय वॉज लायक की म्हाका हेज्या भशेन जावपाक जाय तेज्या उपरांत मागीर सिद्धी उपाध्ये तेका हांवें एक प्रयोग सांजाक पळयलें लायक इतकी सुंदर एक्टींग सो मागीर सुविधा बकले सुविधी तेकाय हांवें पयलीं ते नाटकाक एकदां रिहर्सलीक येयल्लें म्हाज्या राखणाच्या आनी तेन्ना ताणें म्हाका सांगलें की तूं बरें करता आनी म्हणलें मागीर हांवें विचारलें हें कोण गांव ताणें म्हाका नांव सांगलें अमकें अमकें मागीर म्हाका कळ्ळें की तेजें नांव कितें आसा तें गोंयच्या थिएटर फिल्डान सो मागीर अशीं आनीक जायतीं नांवां आसा एक्टिंगेची बीन बट हेंकां तरी हांव सद्या तरी रोल मॉडल म्हणून पळयता मानता आनी प्रत्येक मनीस आमकां कितें ना कितें शिकोवन वता न्ही एक्चुली आनी तूं हेंचे कडल्यान शिकला आनी कोणें आपल्याक जेन्ना केन्ना पावला जाल्यार तें विसरपाक जायना एक्चुली आनी तूं सदांच म्हणटा की सुशांत भाई किंवा शेटकर भाई तांकां विसरना एक खूब बरी गजाल म्हणजे आपूण आपल्याक पावला हें तूं सदांच लक्षांत दवरता तर ममता तुजे कडेन उलोवपाक खूब आसा पण वेळ कमी आसा आमचे कडेन तर खूब खूब देव बरें करूं तूं दूरदर्शनार आयिल्ल्या बद्दल आपलो वेळ काडून खूब खूब देव बरें करूं थँक्यू सो मच